हळडणा श्री सातेरी भगवती देवीक भाविकांनी भांगराचे मुकुट घातले। पळयात भाविकांची उमेद। नमस्कार। आयज श्री देवी सातेरी भगवतीक नमन करून तशेंच आमचो देव साखळेश्वर आयज एक घालदोनकरांक तशेंच आमचे सगळे किटलेचे ग्रामस्थ हांकां एक खोशयेची गजाल, कारण 20 दीस पयलीं आमची जी महिला मंडळाची कमिटी आसा तेंच्यांनी रुद्रेश्वराची पालखी जेन्ना पळय आमच्या किटला स्थानान येयल्ली तेन्ना एक असो तेंच्यांनी आमचे कमिटी फुडल्यान विचार मांडलो की हे फावटी जी आमची देवी सातेरी भगवती नवीन उत्सव मुर्ती केल्या ती आतां आयज आमच्या किटला गांवांत आमच्या साखळेश्वराच्या भेटीक वयता वर्सा प्रमाणे। सो ते मुर्तेक एक भांगराचो मुकुट करचो म्हणून, आनी सांगपाक खोशी भोगता की 20 दिसां भितर आमचे सगळे ग्रामस्थ आनी चड करून आमच्या महिला मंडळांनी जे परिश्रम आनी एफर्ट्स घालून आयज हो सुंदरसो भांगराचो मुकुट देवी सातेरी भगवतीक आयज आमी अर्पण करता। आनी हेजो श्रेय आमचो सगळे किटलीचे ग्रामस्थ तशेंच जे कोणी आमकां देवाच्या नांवान जे डोनेशन दिलां आनी आमची जी बायलां जेंच्यांनी हे मुकुटूच न्हू तर ह्या 3 वर्सांक तेंच्यांनी आमकां देवाक म्हण भांगराच्यो मिशयो दोळे तशेंच जो आमचो भव्य दिपस्तंभ आसा तो तेंच्यांनी फुडें सरोन केला। आयज सांगपाचें म्हटल्यार आमची पालखी जी आसा किटलेची आमच्या आलदोची पालखी आयज किटला देवस्थानान वता। पयलीं आमी आमच्या खानोळ्या देवळांसून हाडटाले आमी पयलीं। आयज आमची देवीन आमी चांदीची मुर्ती आमी नवी केल्ली आसा आनी ह्या वर्सा आमी जो नवरात्र उत्सव आसा तेन्ना आमकां लोकांनी खूब आमकां देणगी दिवन आमी जो मकर उत्सव तसोच आमी चांदीची मुर्ती ह्या फाटी करून आनी बरी सुंदरशी मुर्ती आमी आयज करून घेतलेली आसा। आनी ती आयज मुर्ती आमी आयज जो पालखीचो उत्सव आसा आनी ती उत्सव पालखी किटला देवस्थानान वता। आमी रुद्रेश्वराची पालखी आयिल्ली पळय तेन्ना आमी चिंतलेले की देवीक एक मुकुट करचें म्हणून। सो हांवें म्हाजो विचार आमच्या सगळ्या महिला मंडळांक सांगले। ती तेंच्यांनी म्हाका बरो साथ दिलो। ती म्हणाली फुडें सर आनी आमी आमचो सगळो हें करता। आमकां आमच्या दादल्यांची कमिटी आसा पळय तेंच्यांनी आमकां भरपूर हें दिला, हेल्प केलो। स्पेशली अमर मांद्रेकरानूय आपणाचे एफर्ट्स घातले तितून, लोकां कडल्यान डोनेशन येयलें आनी आमी आयज हो मुकुट रेडी जावन येयलो। सो आयज आमी तो देवीक अर्पण करता। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख।